पान ओटरा A33 page 18. सगल्यांक देव बरो दिसच्यो दिनवासनेचें बलिदान भेटयता हालेलुया डायस आनी ताचो कुटुंब कित भाशेन तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच मावक लायला आपलो वेडिंग एनिवर्सरी समोर उरता सावियो आनी इमेल्डा फेर्नांदीस तेव्हा तांचेर आशिर्वाद घालूं आनीक मोगान एकवटान सांगातान जिवंक तांकां आदार फाव करूं. तशें मावक लायला आपलो जल्माचो दीस समोर उरता एंटनी राज आमचो साकिस्तांव तो जावन आसा आनीक जायतो बरो वावर आमचे पासत आनीक फ्रिगोचे पासत तो करता तेव्हा ताचेर आशिर्वाद घालूं बरी भलायकी ताका फाव करूं सगळ्या वायटा विघ्नांतलो राखवान सांबाळूं म्हूण मागतना ताच्या कुटुंबाय पासत आमी मागुया. दोंद्रे ह्या वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता झेवियर वेगस, आग्नेलो लोपिस, कामिलो अब्रियो, एरिक टकर, कोनन जॉय, ऑक्झिलियो दा सिल्वा, क्रिस्टो लॉपिस, डायको काब्राल आनीक सॅली काब्राल. साबिरमांची भेट ह्या कुटुंबांत जाता सांतिसिमो, पिटर वेगस, मार्टिन्स मोरट, फिदेलिस फेर्नांदीस, व्हडलें बात्री जॉन डी सिल्वा, कार्दोस वाडो, मारिया फेर्नांदीस, केरांत सिनेत्रा डी सिल्वा, नोमशीन एलिझाबेथ रॉड्रिगीस आनीक आमार वाडो रोजी आफोन्सो. साबिरमांची भेट ह्या कुटुंबांत जाता तेन्ना साबिरमांचे बिनवणेन ह्या कुटुंबांत शांती कुशलकाय बरेपण पावस जावंक आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाच्या इश्टानो आयचो आयतार आमच्या 2 प्रांतांत तरणाट्याच्या सेवेक भेटयलेलो आयतार म्हूण आमी पाळटा. ह्या आयताराक केरीत भाशेन आमच्या 2 प्रांतांत तरणाट्याचो उत्सव आमी समोर ओंपता. आमच्या 2 प्रांतांत दर एके फिरगोचेन तरणाट्यांचो जोमो आमचे 19 वाराद्यांनी तशेंच
दोन प्रांतीक म्हणल्यार तरणाट्यांचो केंद्र, तरणाट्यां पासत पवित्र सभा जायतो बरो वावर कोत्तात म्हूण आमी वळखून घेता आनी देवाक दिनवासता. ह्या चालू उत्सवीक वर्सा अंतरराष्ट्रीक म्हणल्यार तरणाट्यांक प्रेरणा दितना पाप सायब फ्रांसीस इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांतली ही उतरां घेवन सांगतात. सरस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती धांवतीत खरें पूण थोकची नात. ही उतरां तरणाट्याच्या काळजांनी बरवंसो उत्पन्न करूंक, तांच्या जिविताक क्रिस्ती शेगोणांनी बरोवंक तो आमकां हुस्कायता. आयज आमच्या तरणाट्याच्या जिविताचे परिस्थिती चडशी निराशीपणान भरलेली दिसून येता. कारण झगडी, राग दिवास, अनीत, बेकारपण, अत्याचार आदी असले आव्हानान दिसपटी फुडो करूंक ती थकतात. असले परिस्थितीन तांणी बरवसो सोडिना जावंक, पूण जेजूचेर विस्वास दवरून तांणी आपले फुडार क्रिस्ती शेगोणांनी बरोवंक तांकां बापाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. म्हजे बहीण मानू, सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन आयज आमच्या गोंयांत तरणाट्याचे सेवे पासत वायतार भेटयलेलो आसा. आमची गांवची तरणाटी जायतो बरो वावर फिरगोचे सभे आनी समाजान कोत्तात. आमची भुरगीं ती, आमची तरणाटी ती. देखून हे आमच्या तरणाट्यां पासत देवाक आमी दिनवासुया, वाखाणुया. आनी तशेंच जायत्या तरणाट्यांच्या जिवितांत वेगवेगळी तरेची तुफानां उपरासलेलीं आसात. वेगवेगळे तरेच्या आव्हानांक तांकां फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार निराशीपण, एकसुरपण तांचे भितर सोदता. तर तांकां दर दिसाक बरवसो आमी दिवंक, वावरूंक आनी आमच्या तरणाट्यांनी बरवशान जिवंक आपल्या जिवितांत येतल्या सगळ्या ताळण्यांक, आडकोळ्यांक फुडो करूंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलोलें, मोगाचें आनी पेकोणेचें जावंक पातकिवोस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत तांदूक धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगळीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तणाव विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हांव म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच सांकवार मारेक सगल्यांक देदुताक आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Sorgi charaya,
सोर्पोवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका विश्वासा तुझ्या तू बापासो आमी तुका वाकाणटा Boima deva Sorgi ani santitatea istra sonsari Boima deva Sorgi ani santitatea istra sonsari Somia Jesu Christa Barbacia eclausuta Somia neva cece Tu solzara ceva carcai Amci cagutco Tu Baba Ceaus veac poslat Am ce mare ai gândit Boima deva Sorgi ani santitatea istra sonsari Boima deva Sorgi ani santitatea istra sonsari Ida povida mea sagati Milva pace moime Gesù Christa Et close to Bobi Et close to His word Et close to Borbi's word Et close to Bobi Et close to His word Et close to Borbi's word Moima deva Sorgi ani santitatea istra sonsari Moima deva Sorgi ani santitatea istra sonsari Prattuja, tolot sobie gisrą, tumcie kaski, też są teba makadura. Sor pobedaran sasnaci देवा आमचो बाबाट बोरबोसो आनी मोग चोडे आनी तुवें बसायलां तें जोडूंक आमकां फावस जावच्या तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळसांनी पेटय ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरदेव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतें राजभर चलयताय सासनाच्या सासनात आमेन सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप सोर्वेस्पोर म्हणल्यार नितीदार मनशाच्या तोंडाक पडून तो नीत करिना मनशाच्या तोंडाक पडून तो गरिबांक दुखयना दुखवलोल्यांचो उलो तो आयकून घेता अनाथाच्या मागण्यांची तो बेपर्वा करिना तशेंच विधवेचो विलाप तो विसरना सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानतलो ताची मागणी कुपाशी पावतली कालत्या मनशाच्या मागण्या कुपान तोपता तें शाती पावसोर ताका कसलीच बुजवण ना बोव व्हरत्या देवान ताचेर नदर मारी पर्यान आनी सुगुणी मनशाची नीत करून आपलो निवाडो दी पर्यान तो ओगो रावचो ना आनी सर्वेस्पोर उशीर करचो ना
तांकां रोखडोच पावतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओळखकार दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. हे स्तोत्र आमी हे पोरी गावया. अनेक पावटी गावया. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्यांक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रितुमेवेलो ताचो उगडास नाच करता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली तांकां निवारता. जबाब. जांचें काडीज दुखोवलां कोंतवलां तांचे सोशी सर्वेस्पोर आसाच. जांचें मन कळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. आपल्या सेवकांच्या आत्म्यांक सर्वेस्पोर तारण दिता. ताच्या गोपान आसरो सोदतल्यांक तो कदींच कास्त लावचो ना. जबाब. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचो. प्रितीच्या हांव जाल्यार आतां भिजयलेली बोळी कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसा ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें भावार्थ सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी. सोर्व नितीवंत मोन सुबेदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक अंतरेकता तितल्यांकय. म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेच म्हाका तेंको दिलो ना पूण सगल्यांनी म्हाका सांडलो. हें तांकां बुजोना जावं पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमानाची पूर्ण परगटणी जावचे खातीर आनी सगल्या विदेशी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी गोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगल्या नश्ट्यांतलोय सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या स्वर्गीच्या राज्यांत म्हाका सलामती पावयतलो. ताका मोहिमा सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे वळखकार सगळीं उबी रावन उद्गाराचें गायन आमी गावया. B10:5-27 B10 पेज 27 चवथो श्लोक आमी गावचो. Sorvesporat zoi, zoi, sorvesporat zoi, sorvesporat zoi, zoi, sorvesporat zoi.
सोदानी संसार एक दीस सोडतले पूण देवा उठो सासना पुरतले सर्वेस्वराक सोय सोय सर्वेस्वराक सोय सर्वेस्वराक सोय सोय सर्वेस्वराक सोय सोबेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं Luga bormoni Jesu Christa chen shubu botoman Hoy maduka soria आपूण सात्विक म्हूण समजून आपणाचेरूच पात येतले आनी हेरांक लेखी नासले तसल्यांक जेजून अशी एक वपास सांगली दोग जाण एकलो फारिसीव आनी दुसरो दोन वसूलदार मागणी करूंक देव मंदिरांत चडून गेले फारिसीव नीट उबो रावून असो आपल्या मनांत मागणें करतालो देवा हांव हेरा मनशां सारको न्हय ते चोर नागवणे अन्यायी प्रोदबारी हांव ह्या त्या दोन वसूलदारां सारको न्हय म्हूण हांव तुका आर्गां दितां हांव सातोड्याक 2 पावटी उपास करतां म्हजे कडेन आसा तितल्याचोय 10वो वांटो फारीक करतां तो 2 वसूलदार आपलो पयस उबो रावन दोळे पुरयान वयर काडी नासतना होड्डें बुडवून अशें म्हणटालो देवा हांव पातकी म्हजी काकलूत कर हांव तुमकां सांगतां देवाक मानता तसलो जावन हो आपल्या घरा पोतलो पूण न्हय तो दुसरो कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव घाला उडयतलो आनी आपुणूच घालतो जाता ताका देव उंच काडटलो जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता आपणाकूच उंच काडटा ताका देव घाला उडयतलो आनी आपुणूच घालतो जाता ताका देव उंच काडटलो म्हज भयण मानू आयची तिनूय वाचपां आमकां आमच्या जिवितांत ल्हानवीक आनी खालती जावंक आपयता आनी जितली आमी ल्हानवीक आनी खालती जाता तितली म्हज भयण मानू देवा मुखारू आमकां मान आनीक मनशां मुखारूय आमकां अमान जितली आमी ल्हानवीक जाता आनी खालती जाता तितलो देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितांत अनुभवूंक पावता आनी होच देवाचो मोग आमी दुसऱ्या सोबें वांटूंक पावता आनी देखूनच आमच्या जिवितांत जें व्हडपण आसा तें पयस करूंक आमच्या जिवितांत जें आपस्वार्थीपण आसा तें पयस करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता आनी ल्हानवीक जावन हें देवाचें आसने अनुभवूंक देवाच्या आसण्यान वाडूंक देवाचें बरेंपण अनुभवूंक आनी हेच देवाचें बरेंपण दुसऱ्या सोबें वांटूंक आमच्या मुखार एक व्हड आव्हान दवरता आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयता आनी आपुणूच घालतो जाता ताका देव उंच काडटा आतां थोडीं बाबा भयणां म्हणटलीं फादर कालतें ल्हानवीक जिवीत आमी जियेता सगल्यो बऱ्यो वस्तू आमी करता पूण आमच्या जिवितांत एकूच अदुमाळो हे पिडापीड कित्याक हांव मागणें करपाचें आसा तें मागणें करता ज्यो बऱ्यो वस्तू करपाच्यो आसा बऱ्यो वस्तू करता म्हज्या जिवितांत व्हडपण ना म्हज्या जिवितांत आपस्वार्थीपण ना म्हजें मन बरें आसा म्हजें काळीज बरें आसा जाल्यार ह्यो वस्तू म्हज्या जिवितांत कित्याक घडटात कित्याक हांव निराशी म्हाका दिसता देवान एके पावटी म्हाका सांडला दुसऱ्यांक जर पळयलीं जाल्यार तीं व्हडपणांत जियेतात पूण ते हॅप्पी पूण म्हाका दिसता देवान म्हाका पयस केला देवान म्हाका सांडला म्हज भयण मानू आयचें पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप थंयसर सर्वेस्पर देव केरीत भाशेन सिराक आमकां उगड्यास कोत्ता देव कोणाकूच सांडिना देव कोणाकूच सांडिना सगळे सोबें देवाचो मोग एक सारको देव सगळ्यांचो मोग करता आनी केरीत भाशेन जीं दुबळीं आसात जीं जिवितांत कश्टतात जीं निराशी जाल्लीं आसात जीं ओस्कोत जाल्लीं आसात तांचे सोबें देवाचें आसणें देवाचो मोग व्हड आनी देखूनच म्हज भयण मानू
जी असली भावा भयणां मागणे कोत्तात ती भावा भयणां देवाचो मोग, देवाचें बळ, देवाची कृपा आपल्या जिवितांत अनुभवूंक पावता. देव तांचे मागणे आयकल्या बगर रावना. आनी हाचो जबाब आसा दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो. दोलडीर म्हणटा ती कोण? ती ओस्कोत भावा भयणां जी आपल्या जिवितांत दुखवलेली आसात, निराशी जाल्ली आसात. आनी जेन्ना ती देवा लागीं मागतात, देव तांचे मागणे आयकता आनी तांकां जें कितें बरें, जें कितें जाय तें तांकां फावो कोत्ता. सो आमच्या जिवितांत म्हज्या भयण मान असली जर परिस्थिती आसा, आमी निराशी जावंक फावना. आमी जर दुखवलेली आसात, आमी जर कश्टवता, जाल्यार देव आमच्या बरोबर आसा. सो पयलें गरजेची वस्त म्हणल्यार ल्हानवीक जावं खालतीकायेन देवा लागीं मागणें करूंक. देवा लागीं जी आमकां बळ जाय ती आमकां मागूंक. आनी दुबाविणी म्हज्या भयण मानू ल्हानवीक आनी कालती जावन आमी देवा लागीं मागता तेन्ना हें बळ आमकां मेवता, कृपा आमकां मेवता, पेखोवणी आमकां मेवता. दुसऱ्या सुवातेराच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना भाग्योन पावलून तिमोथाक बरोवलेली चीट ताका मारूंक वेच्या आदीं रोमा शारांत तो तिमोथाक ही चीट बरयता. आनी काय बरें तुजी उतरां तो म्हणटा, हांव बरें झुजलो, धांवची आसली ती वाट हांवें धांवन काडली. हांवें भावार्थ सांबाळलो, शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी म्हाका दितलो. म्हजो भयण मानू देवाचें उतर तो परगडटालो. जाय त्यो आडकोळ्यो, जाय ते जिवितांत ताचे कोश्ट, पूण तो फाटीं सरूंक ना, भिवूंक ना. पूण हें देवाचें उतर फुडें तो म्हणटा, कोणाच्या आदारान परगटूंक पावलो? जेजून म्हाका बळ दिलें, जेजून म्हाका कृपा दिली. आनीक हे भाशेन जो भाव, जी जबाबदारी देवान म्हाका दिल्ली आसली ती हांवें पाळली. आनी आतां म्हाका बरोवसो आसा की देव म्हाका हो मुकूट, सर्गीच्या राज्याचो मुकूट, हो म्हज्या बरेपणाचो मुकूट म्हाका फावो करतलो. ताणें जें बरें करपाचें आसलें कोश्टाक लागून, आडकोळीक लागून सोडून दिवंक ना. जें देवाचें उतर परगडटालो तेन्ना ताका बणकोणींत घातलो, मार घातलो, सोडून दिवना. सो आमच्या जिवितांत म्हज्या भयण मानू आमी जेन्ना हें बरें कोत्ता, वो देवाच्या उतराक आमी गोवाय दिवंक पावता, जाय त्यो आडकोळ्यो आमच्या जिवितांत, पूण निराशी जावंक पावना आनीक जीव सोडून दिवंक पावना. कित्याक देवाचें बळ आमचें सोबीं आसा, देव आमच्या बरोबर आसा, देव आमकां काळजीदार करता आनीक आमच्या जण एकल्या वरवीं देव वावुरता. जर तर हांवें सोडून दिलें जाल्यार म्हज्या भयण मानू हांव म्हाकाच सांडटा, हांव म्हाकाच देवा सोदशिल्लो पयस करता. सो भाग्योन पावलो भाशेन आमच्या जण एकल्याचें जिवीत जावंक गरजेचें. कित्याक देवाचो मुकूट, जैताचो मुकूट आमकां सगल्यांक आसा. पूण हांवें फक्त विस्वासी रावंक जाय देवाक, हांवें फक्त विस्वासी रावंक जाय ज्यो जबाबदारी देवान म्हाका दिल्ल्यो आसात. आनीक जें हांव बरें करतां तें हांवें बरेंपण करूंक हे भाशेन शुभ वर्तमानांत गवायसा. आनीक शेवटाक हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता दोग मनीस, एकलो फारिझेव आनी धर्मशास्त्री, दोन वसूलदार मागणी करूंक येतात. फारिझेवाचे मागणी आमी कसलें तें आयकलां. फारिझेव म्हजे पळय मानू आपूण व्हड म्हूण चिंतताले, जायत्यो वस्तू तांच्या जिवितांत, पूण ताच्या मागण्या वरवीं ताचें जिवीत कसलें तें कळटा. पूण दुसरो दोन वसूलदार आसा, तो दोन वसूलदार आपूण अस्कोत, आपूण पातकी म्हूण मानून घेता आनीक ताची वागणूक पळयात. पयस उबो रावून दोळे पुरयान वयर काडिनासतना ओड्डें बुडोवन अशें म्हणटा, देवा हांव पातकी, म्हजी काकलूत कर. म्हजे पळय मानू असली ल्हानविकाय, असलें खालतें जिवीत आमचें जण एकल्याचें जावंक गरजेचें. आयज जाय ती मागणी जर हांवें केली, जाय ती मिसां केली, पूण म्हज्या जिवितांत हें ल्हानविकाय ना, हांव वस्तूक म्हूण मानून घेयना, हांव पातकी म्हूण मानून घेवन देवा लागीं बोगसणें मागिना, दुसऱ्या लागीं बोगसणें मागिना आनी दुसऱ्याकूय हांव बोगसूंक तर तयार ना, जाल्यार म्हजे पळय मानू देव म्हाका खाला उडयना, पूण हांव म्हाकाच मनशां मुखार आनी देवा मुखार खाला उडयता. हांव म्हाकाच मनशां मुखार आनी देवा मुखार खाला उडयता. तर म्हजे भयण मानू आमची असली गोत जायना जावंक आमच्या जिवितांत कित भाशेन देवाक पयलो आनी वयलो जागो ल्हानवीक आनी कालती जावन आमचे मागणें देवाक करप आनीक देव दुबाविणी आमी मागता तेन्ना आमचें जिवीत कसलें जावंक जाय
तें आमकां देव सांगता. तर दर एकल्याच्या जिवितांत आमी नदर मारुया आनी आमच्या जिवितांत जें आमी बरें कोत्ता तें करीत वचुया. कितल्यो आडकोळ्यो पडूं, कितले कोस पडूं, पूण जर तर आमच्या जिवितांत थोड्यो वस्तू बऱ्यो नात जाल्यार म्हज्या भयण मानू जाग्यार घालुया. त्यो बऱ्यो वस्तू आमी पयस करूंक सोडून दिवंक वावरुया. आनीक व्हडपण, आपस्वार्थीपण आमच्या जिवितांतलें पयस करूं ल्हानविकायेन, खालतीकायेन देवा मुखार येवंक, देवाक लागीं आमी वचूंक पातकी म्हूण मानून ओळखून घेवंक, देवा लागीं हें बोगसणें मागूंक आनी आमच्या जिवितांत हें नोसोन्य हाडूंक, पावलां मारूंक बळ ही कृपा आमकां जण एकल्याक मागून घेतना आयज तरणाट्याचे सेवे पासत हो दीस भेटयता हांव तेन्ना, आयतार भेटयता हांव तेन्ना सगळे आमच्या तरणाट्यांक देवाच्या हातांत घालुया. आतांच्या काळार जायत्यो वस्तू, जायत्या आव्हानांक ह्या आमच्या तरणाट्यांक फुडो करचो पडटा. पूण म्हज्या भयण मानू असले परिस्थितींत आवय बापायचो सांगात आपल्या भुरग्यांक, आपल्या तरणाट्यांक गरजेचो जावन आसा. आनी आतांच्या काळार मार फोडकोन तापोवन त्यो असल्यो वस्तू चलनात. पण तांचे सोबे एक तुमी भाव भयणां कशीं, इश्ट मित्रां कशीं तांकां समजून घेवंक, तांचे बरोबर रावूंक, तांच्या सुखां दुखांत वांटो घेवंक, बरे तरेन समजीकायेन तांकां समजावंक हें गरजेचें जावन आसा. जाता तितलो मोग आनी आपुरबाय तुमचो दिवंक, तुमचें आसणें तांच्या जिवितांत गरजेचें जावन आसा. सगळीं चुकतात, चूक कोणा लागीं घडोना म्हूण ना. आनी जितली आमची तरणाटी चुकता आनी त्या तरणाट्याक आमी समजून घेता आनी बरे भाशेन तांकां हें मार्गदर्शन दिता, दुबाविणे आमची तरणाटी आयकून घेतात आनी समजून घेतात. पूण तूं जर रागार जालोय, तूं जर तांकां समजोनाय, तूं जर तापताय जाल्यार म्हज्या भयण मानू मातशें डिफिकल्ट जाता. सो आतांच्या काळाक आवय बापायक इट्स अ वेरी चॅलेंजींग लायफ आतां, आनी जायत्यो चॅलेंजीस आसात. सो देखून दर एका आवय बापायन आपल्या तरणाट्यांक वा आपल्या भुरग्यांक देवाच्या हातांत घालूंक जाय, तांचे पासत मागूंक जाय, हें गरजेचें. दर दिसाक आमच्या तरणाट्यां पासत आमी मागुया आनी जें बरें ती करूंक फुडें सरतात तांकां आमी सगलो सहकार, आदार आनी पाठिंबो दिवया. आनी जेन्ना तीं चुकतात तेन्ना मोगान तांकां शिटकावया, मोगान तांकां शिटकावया. न्हय तांकां लोजये कारूंक, न्हय तांकां अपमान करूंक, पूण तांच्या जिवितांत ही सुदारणी येवन तांची वाड जावं. हीच कृपा, हेंच बळ आमकां जण एकल्याक मागुया. उबी रावया. हे वेळार आमचो पावाट आमी उच्चारुया. सत मानता देवा, सोर पुदविदार बापा, स्वर्गारान पेरीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं समावलो, अंकवार मरितांसर म्हणलो, पोसपिला ताका ताणें कोस सोंसलें, ताका कुसात सोडलो, तो मेला ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो उज्जवल जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पुदविदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, तूं त्या जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी मोतव्याशांनी आपले जिवीत जेजूक मानवतले करून आमच्या तरणाट्यांक ते प्रेरणा दितले शेगुणीन जिविताचे नमुने जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमचो सरकार चलयतल्या मनशांनी तरणाट्यांची निगा घेवंक, तांकां शिकपा वाटेन सवलती तशेंच नोकऱ्यो फावो करूंक वावरूंक तांकां बापा लागीं कृपा मागुया.
जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमच्या गोंय दामावच्या तरणाट्या खातीर वावुरतल्या केंद्रांक आनी ताका सांगात सहकार दितल्या सगल्यांक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या खासगी जिवितांत अणभवून भरवशाची मनशां ती जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापान थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्या तुजे कशे प्रमाणे ती आमकां फाव कर म्हूण आमचेले मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. भेटून एक गायन गावुया. सी 35 तुझ देण्याक फावो जालो पान 40 सी 35 पेज 43. तुझ देण्याक फावो जालो तुवें आमकां दिलो उंचाच्या वावरांत गेलो वागानी तुका बापा दी आमकां जिवाउलो वागानी तुका बापा दी आमकां जिवाउलो. म्हज्या बाबा भयणान म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बाप्पाक मानता तसलें सावण मागात. हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन प्रितीच्या बाप्पा तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावी हें मागता तुज्या अपुरबायच्या पुता जीवचे नांवेन. सर्वेस्पूर तुमची सभा आसूं तुमची सभा आसूं आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तिने भासूया. वय वर्षा आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पदवेदार सासनाचे देवा सर कांय सोदताय चुकिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारिताय सोलम घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन सावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या चोल दोलबार सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 Palazzo solve soldo Sorgani sol salvola Lujas poi mova Un sorgi tu casoi sol Solves fora cenavi Pietà da casoi
बाबा खरोच पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सोसुंबीच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनीक म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनीक म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणीक खोऱ्याचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगड्या साकुरात बावट्टाचो गोड परगटुया Gesù vero, Gesù জীবন সারা, Gesù novia e dono, Gesù novia e dono. बाबा जीवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगड्यास करता आनी जिविताचो उंडो सर्वोच्च कास तुका समर्पिता तुजे आमकां येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कुडा रोगो शेवतले आमी सोमेस्तां पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचे विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगड्यास कर लिओ आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोळी बापा सिमा फेर्नांदीस आमच्या दारी कोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदो मेळ्ळा ती आमच्या गोंयच्यांची आमच्या बाबा भयणांची इश्टमित्रांची काकृत कर तांकां तुजे शागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोसळीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची मायज सांगाती बाग्यां जुजेदीचो पोती बाग्यां धर्म दोता बाग्यां सुसेवास सामेगेर आनी सोर काळी तुका मानुल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जे क्रिस्ता तुज्या पुता परबी त्या जेजू परबी त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बाबा सोर बंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना म्हजे बीन मानू आयज तरणाट्यां पासत वा आयतार भेटयला तिनूय वाचपांतल्यान 3 संदेश तरणाट्यांक पयलें वाचप मागणें कसली आमची परिस्थिती जावं तरणाट्यांनी मागणें सोडून दिवचें न्हय दुसऱ्या वाचपांतल्यान भाग्यंत पावलो जें झुजपाचो आसलो तें झुजलें जें करपाचें आसलें तें करीत रावलें तरणाट्यांच्या जिवितांत नेवर गिव अप जें तुमी आवडेतात आनी जें तुमी मेळून घेवंक सोदतात जायत्यो वस्तू आसा बेकारपण आसा जायतें आसा पूण देवान तुका कसले गूण दिल्यात ते गूण ओळखून घे आनी तातूंतल्यान वयर सरूंक वाव सो नेवर गिव अप कित्याक जैताचो मुकूट आसा आनी तिसरी वस्त हाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जैताचो मुकूट तुका मेवलो म्हणटूच जें तूं मागतालें तुका मेवलें म्हणटूच ऑलवेज बी हंबल प्रावड जायनाका देवान तुका दिलां ऑलवेज बी हंबल आनी आनीक आमची तरणाटी वयर सोदतलीं नाजाल्यार आमच्या जिवितांत आमी सांडटा तर आमच्या सगळ्या तरणाट्यां पासत मागुया आनी को आमच्या जिवितांत ल्हान बी कांय आमचें जिवीत जण एकल्याचें जिवीत जिवूंक देवा मुखार वळ जावंक आनी एका मुखार हो मान जोडूंक बरें जिवीत बऱ्यो करून आदारूंक जेजू शुक्ले प्रार्थनांतल्यान कृपा मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताण्य सोर्बेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवात्या कोणी जिवितां सोबस आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सोरगुंड्या राजक्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरबोसच्यान उतरेकता तर आमकां तिचे उदक काकूतीन सोर पातकांती सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आदोरमताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता म्हज्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पयस सुबेच्या बावाटाचेर दिसका आमचे कशे परमळे तुका शांती दी आनी तुसका एक वटान सांबाळ तशी येताय राजपूत चलयताय सासनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं एकामेका मोगान जेजूची शांती दिया देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली जेजू बऱ्या गवड्या जेजूक आमच्या काळजांत शेवतरें गायन गावुया D13 पान 54 D13 पेज 74.
प्रार्थूया. चेदूचे आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ पावस. ताचे वरवीं आमकां जिवच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणे रुपान आमी समोरून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी सरकार सोंपून आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बसूया. आयचे मिसाची मांडावळ बरे भाशेन केल्ल्या खातीर आमचे दिनवास. फाटल्या दिसा कलेक्शन जालां 83,310 रुपीज. वेनसडे कलेक्शन जालां 10,640 रुपीज. तुमकां सगल्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं आनी हांव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. आयज आमचे दोतोनीची भुरग्यांची पिकनीक आसली पूण पावसाक लागून ती आमी कॅन्सील केल्ली आसा. ऑक्टोबराचे 29 बुधवारा दीस पेपे सुकू साहेबणीची परब मिसाचें बलिदान सांजे 5:30 वाजता मांडाळू करूं PPC वांगडी. सगळ्यांक जाता तितल्यांनी हे परबेक वांटो घेवचो म्हूण आमी मागता. ऑक्टोबराचे 30 तारखेर ब्रेस्तारा दीस रुजाय साहेबणीचे परबेक तयारी सुरू जाता. माडयेचेर आशिर्वाद जातलो 5:15 वाजता. 5:30 वाजता मिसाचें बलिदान. ही परब आमची सगळे तालगांवकाराची. सगल्यो ज्यो हांगासर परबो जातात त्यो आमच्यो सगल्यांच्यो. पूण थोड्यो परबो आसात जे फामील कोत्ता एकलो कोत्ता. पूण ही परब आसा ती आमी सगळीं कोत्ता, सगळीं कंट्रिब्यूट कोत्ता. सो उदार मनान उदार काळजान तुमी आदार दिवचो आनी आख्खो दीस पेस जावन कितें उरता तें आमचे स्पिरगोजेन वा आमच्याच वावराक आमी वापरतले. दीस फुडें तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी वाड्या वाड्या प्रमाणे कॅन्टीन आसतलें आनीक ह्या कॅन्टिनात ज्यो वस्तू आसात त्यो घेवन तुमी आदार दिवचो. नोव्हेंबराचे 1 तारखेर सोनवारा दीस सगळ्या सांतां भक्तांची परब. त्या दिसा सकाळीं मिसा 6:30 वाजता मांडाळ करूं विमन ऑफ होप. 7:30 वाजता सिनियर सिटीजन आनी 8:30 वाजता इंग्लिशीन मीस जातलें. सांजे 9 5:30 वाजता. नोव्हेंबराचे 2 तारखेर सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास मिसा सकाळीं 6:30 वाजता मांडाळ करूं SSPP संस्था. 7:30 वाजता सिमिटेरींत मांडाळ करूं PPC. 8:30 वाजता प्रेयर ग्रूप. येता तो आयतार 2 तारखेर पडला मनान दवरचें. दुसरें मीस 8:30 वाजता जातलें आनीक 9:15 वाजता इंग्लिशीन जातलें. सांजे भुरग्यांक दोतोन 4:30 वाजता आनी उपरांत 5:30 वाजता नोवेनाचें मीस. नोवेनाच्या दिसांनी केरांत कोपेलांत मीस आसचें ना आनी 2 तारखेरूय केरांत मीस आसचें ना. सगल्यांनी इगोर्जी लागीं येवचें. नोव्हेंबराचे 9 रुजाय साहेबीचे परबेक 9th एडिशन कोर कांतार आसतलें. तुमचो तेंको दिवचो. टिकेट्स ₹200. आतां दर आयताराक मीस जाल्या उपरांत नोवेनाच्या दिसांनी भायर घेवन आमची बाबा भयणां आसतलीं. तुमी उदार मनान आदार दिवचो. तो सगलो जो दुडू येतलो तो आमच्याच वावरा पासत आमी वापरतले. डिसेंबराच्या म्हयन्यांत पोरचोळ हांगा भायर काडटात. तुमी एडवर्टिजमेंट आनी तुमचे आर्टिकल्स डिसेंबराचे 5 तारखे पर्यंत तुमी हाडून दिवची. उपरांत मागीर डिफिकल्ट जातात. क्वॉर्टरली आमचो तो इश्यू मंथ डिसेंबर, जानेवारी आनी फेब्रुवारी. फुडल्या आयताराची हांवें मांडावळ सांगल्या 2 तारखेची. म्हजे भयण मानू तरणाट्यांचो दीस आनीक कितें भाशेन आमच्या तरणाट्यांक सभासकी दिवची गरज आसा. जाय तो बरो भाव आमचे फिरगोजेंतूय कोत्तात आनी समाजांतूय कोत्तात. तांकां सभासकी दिता तेन्ना आवय बापायकूय दिता. तुमी तांकां फुडें काडटात वचूंक आनी हो तुमचो सहकार तुमी दितात. आमची तरणाटीं केन्ना गेम आसा, फुटबॉल गेम आसा तेन्ना पॅरिसीन वेतात. दुसऱ्या फिरगोसांनी ती वेतात. आनी गेले ते आयताराक 19 19th आल्दोना पॅरिसीन घेतली आनी थंयसर ती जिखोन आयल्यान. एक व्हडली ट्रॉफी हाडल्या आनी कॅश प्रायज घेवन आयल्यान. ताळयो मातशे तांकां. गूड. हेर दुसरे कडेन गेल्ली म्हणून निराशीच जायना, सोडून दिनात. दॅट इज इम्पॉर्टंट. ओके. सो आनी कितें भाशेन आवय बापूय तुमी धाडटात कित्याक एक पावटी आमकां हांगासतावन वचूंक डिफिकल्ट जाता तांचे पर्यंत. दिसता एकू पावटी हांव 2 बसको गेला थंयसर पळोवंक. पूण मागीर दुसऱ्यो एक्टिविटी आसतात ना मिटींग आसता डिफिकल्ट जाता. पूण तरी आसतना आमचे सारा प्रेजिडेंट आसा ताच्या हाताखाल आनी ताची दुसरी कमिटी आसा ती वावुरतात. सो आमचो सगलो तेंको आमच्या तरणाट्यांक दिवया.
एकूच थोडोसो काजाराची चीट वाचता पयलीं. 2 चिटी आसा दोग जाणांच्यो. देवाच्यो कृपेन आनी पवित्र शुभेच्छा मना प्रमाणे लोक जावंक सोदता. ब्लॉयटन एंटनी de Faria, आंकवारपूत मारियो आर्कांजेला de Faria आनीक एल्जिरा रोमा, जोल्मोला पणजे रावता कार्दोस वाडो तालिगांव, ऑकोल स्वीडन सिल्वेरा निकम, आंकवारदू संजय परशुराम आनीक वेलनी फेर्नांदीस, जोल्मोल्या मुंबय रावता सांताक्रूज. ही तांची पयली चीट. कसली आडकूळ आसा जाल्यार सांगूंक दिवंक कायदो आसा. देवाचे कृपेन आनी पवित्र शुभेच्छा मना प्रमाणे लोक जावंक सोदता. केतन महिंद्रा वेदपती, आंकवारपूत महिंद्रा वेदपती आनीक प्रभा महिंद्रा वेदपती, जोल्मोला बानास्तारी रावता आमारवाडो तालिगांव, ऑकोल मेलिना प्रिसिलिया आल्फोन्सो, आंकवारदू जोकी आल्फोन्सो आनीक रुसारिया फेर्नांदीस, जोल्मोल्या पणजे रावता आमारवाडो तालिगांव. ही तांची पयली चीट. कसली आडकूळ आसा जाल्यार सांगूंक दिवंक कायदो आसा. म्हाजे भयण मानून 2 तारखेर आमी आमच्या मेलोल्यांचो उगडास कोत्ता. सिमिटेरींत आमी फोंड आमी नेटयतले. बरे भाशेन नेटोवया. आमची गोंयची ती, आमची मोगाची ती. पूण एक पावटी नेटोयली म्हणटच जे थंयसर वस्तू तुमी घालतात ते उपरांत मागीर काडात. जावं ती फुलां जावं यार दुसरे वस्तू. बिकॉज मागीर जाय ते तिंगाच कुसतात, ते फोंड मागीर मेळे दिसतात, जाय त्यो वस्तू थंयसर मागीर घडटात. सो हांव मागतलो एक पावटी जालें एक समन जालें म्हणटच जे तुमी वस्तू थंयसर घातल्यात ती फुलां घातल्यात पिड्ड्यार जाल्यार तुमी ती काडची. तशेंच आनीक एक मागतलो आमी वात्यो पेटयता. मेणाच्यो वात्यो दवरात पूण ते डिफिकल्ट जाता ते ग्लास कॅन्डल्स. आदीं तोंड कशें काडटालीं आमी सिमिटेरींतलें हातीन काडटाले न्हू. आतां कशें काडटात, आतां मेशीन मारतात. सो जेन्ना ते मेशीन मारतात न्हू आनी ते ग्लास तरी थंयसर आसा जाल्यार फुट्टात आनी आंगाक लागतात आनी गोळना. आमची पंचायत आमकां आदार दिता ती नितळ करूंक. पूण जे भाव जेन्ना ते मेशीन मारतले ते ग्लास फुटून तांकां तोपल्यात. सो देखून ग्लासाच्यो तुमी दवरता हांव दवरिनाका म्हणिना, दवरतात दवरात पूण त्यो मागीर एक पावटी पेटोवन मागीर काबार जाल्यो म्हणटच त्यो थंयसरल्यो काडात. तर म्हाजे भयण मानू हें मन आमकां आसूंक जाय. कित्याक फाल्यां आमी थंयसर वेतलीं आमची सुवात ती. तर हो मोग हो हुस्को आमच्या घरा सोबे आमी दाखोवया. थंयसर आमची गोंयचीं आसा तांचे सोबे दाखोवया. आनी तेच दिसाक न्हय 2 तारखेर न्हय पूण आमचे जे फोंड आसात तेवूय आमी नितळ सांबाळूंक वावरया. आयज तूं कोत्ताय फाल्यां आयज म्हाका फाल्यां जाणाय आमी. तरी आसतना तेंच जाता आमचें. ओके, तरी आसतना तेंच जाता आमचें. उबी रावया. सर्विसपूर तुमची सोबे आसूं. तुमची सगळ्या सोद पुदबिदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. एकूच मागता भायर सोदता तेन्ना 8च्या मिसाक एके पावटी मातशा वेळ जाता. हें दार उक्तें आसता हे वाटेन भायर सरात आनी मदलें दार उक्तें आसता ते वाटेन भायर सरात. कित्याक भुरगीं मागीर येता तेन्ना तांकां डिफिकल्ट जाता. ते सायडीन दार आसा त्या दारांतल्यान भायर सरो नाका. दिस सायड ह्या दारांतल्यान भायर सरो नाका. मदलीं 3 दारां आसात आनी सायडीचीं दारां आसात तुमी भायर सरचें. सामेंगेलीक मागणे. सामेंगेल महाबोडव्या लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देंवचाराच्या खोटेपणांतली आनी पासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तूं सर्गीच्या तलवाराच्या कुरा देवाचे पदवे सैतानाक आनी सगल्या खोट्या आत्म्यांक एमकोणांत लोटून घाल. कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करून आख्ख्या संवसाराक सळपडटात. आमेन. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. F18 संगातान चलुया. पान 9 आणि 4 F18 पेज 94.